लायचे न्ही इतल्या बरें ब्रेकफास्ट करतना सिस्टर येजे तेजे रेची एक आसा तरी आमच्या सभेच्या थोडी संख्या समावेश आमची संविधान पाऊल सभा प्राणसंद बघेन बॅटरी होतं ताच्या पांचांगाच्या घेऊन प्रारंभ केली संवसारभर 150 देशांनी विस्तारल्या आणि आमचो 8 लाख संघ आसात 15 लाख स्वयंसेवक आसात आणि संवसारभर 30 मिलियन लोकांक ह्या सभेत सेवा मेळून आसा 1852 फ्रेंच मिशनरींनी भारताची सेवा सुरू केली पण तेचे उपरांत 1852 मुंबईची सभा प्रारंभ झाली मंगळूराची सभा 1926 आयिल्ली ही सुरू मंगळूर हृदय बेंदूर विजय मिलारी गड्ड्यात सुरू जाली आता मोठी वेळात बेगजनी सभा गोंयांत सुरू आसा आमच्या 11 बेगजनी सभा आरंभ जावन 22 वर्सां जमतात तशेंच ही सभा मंगळूरा घेवन 100 वर्सां जमतात देखून हे वर्स विप्लवाचे वर्स जावन आचरण आसा फेब्रुवारीच्या 9 तारखेर हे आचरण जावचें आसा ह्या 100 वर्सांच्या वर्सा खातीर 3 योजना यशस्वी हाती धरल्यान ही देश जनता जातली पहिले जावन आसा एक शिक्षा निधी दुसऱ्यान घरबांद हुकूमत तिसरे पिडेस्ताची निधी येदोळस पाद्रमुला आस्पत्रेच्या सहयोगान चलून आसा आनी जायत्या लोकांनी आमच्या आदारप्रमाणे असो फायदो घेतला आनी घेवनच आसा संविधान पाऊल सभा कातोलीक प्रदेशाचो एक व्हडलो संसद आसा वो लायक आनी सरोचो एक व्हडलो संसद आमची सभा निरंतर विभाग वावरकन आसा हाका कारण आसा आमचे संदेश ताची आतां पळय आमची भटां धरून वेळ दिवन थंड संपत्ती वांटून घेवन हो संवसार बऱ्याचो आमकां आदार दितात तशेंच आमच्या वेगवेगळ्या सभा तांणी आसात तांणी दिवचे निरंतर कुमक आमची सभा बऱ्या तरेचो आमकां आदार दिता त्या कडेन तांकां सगळे सगळ्यांनी बरें म्हणटा आतां आमी वेगळे सुरू करता देशा पिटा डिसोजा आमकारा पिता आमच्या उपाध्यक्ष अरुण डिसोजा होळी मंडळी कार्यदर्शी कुमारी वाटे डिसोजा सर आयोग आसा संयोजक गणेश डिसोजा होय ताचे वडील सिस्टर प्रशांत मोडी आतां सर सोयऱ्याक अध्यक्ष वेदिका पुढे विनंती करता संतोषपरी दीस मागता आमकां अध्यक्ष पंदरा बांड्याक म्हणून सांगलें पूण लास्ट मोमेंटाक फाल्यां करचें 15 बांगरपणी मेळून आमचे कशें घेवंक जावना आवडना आज आमचे फेस्ताच्या संभ्रमाचे अध्यक्ष स्थान घेतात आमचे उपाध्यक्ष विकार पापाक हर एका कामांनी आदार दिवचे लोकां मोगाड शांत स्वभावाचे मानेस्त अरुण डिसोजा तुमकां हांव माया मोगाचो देवकार मागता हांगा मॅथी वाड गुलाब देव स्वागत करचें तशेंच दिग्गज दिवार जायज एक आयोग आसा आनी त्या आयोगाचो संयोजक जावन आसा मानेस इग्नाशियस डिसोजा तुमकां हांव मोगाचो स्वागत हांगा बैल रेसीन गुलाब देव स्वागत करच्या विनंती करता आमचे सगळे आसा आमचे सांगोतरी ह्या कार्याची ती सैरी जावन आसा पिगजेची कार्यदर्शी कुमारी ऑर्डे डिसोजा तुमकां हांव स्वागत म्हणटा हांगा मॅथी वाड गुलाब देव स्वागत करचें
तसेच आमचे सगळ्या गव्हर्मेंटाचे सिस्टर कडेन शांत स्वभाव ताणें भरलेली सिस्टर प्रशांती तुमकां माया बाबाचं स्वागत म्हणटा पयलीं ग्रेस येयल्या गुलाबीन स्वागत करचें म्हणून विनंती करता. तशेंच हांगासर आसात आमचे दाणी आमचे सावळेश्वर गोवाला बऱ्याक चला जायतर आमकां दाणीची मस्त गरज आसता आनी हाचे वरवीं आमचे सावळेश्वर गोवाला बऱ्याक चलता आमी सगळो मकसूद सोडटा. तसेच आमचे सगळे आसन संस्थेचे अध्यक्षांनी पाडयेचे खूब खर्च आमच्या आदारी कुटुंबां आमची मोगाची जर तुमकां आमी मागणी जाल्या प्रमाण करतले हांव सगळे सगळ्यांना सुद्दां मोगाचो स्वागत. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रतेचे नवे आमच्या बाबा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे नाव सगळे येवं तुझे खुशी सदा सदा अशी संसारात राव. Taman tuye pet berde suci sangat setiap tu sedih and sedih for tuye खुशी changes गोविंद नाही बदल सब तुझ्या भावाची अंतर पेटे घेतो तुझ्या मुखासो तुझ्या त्याचा पुस्तक सुद्धा देव मागिया देवा भावाची काजा गोविंद तुझ्या भावाला विषय त्या सर्व मध्ये सत्य असतं आणि ते कुंभणे स्वतः सोबत आवश्यक तिसरा म्हणजे त्याच्या गोविंद काजा पापांचे समोरीराने सामिष्टी पावला पकेट पेटे गोजरामा आता देवाची चिंता नाही करूया. सामान्य वर्तमान दान धर्माविषयीचे शिकवून तुमचे भक्तीचे प्रक्रिया मनुष्य मुखात आणि जो पळवून पळोवचे खातीर तुम्ही आदारीचे सत्राय घेया ना जाल्यार तुमची सगळीच्यो बाब तुमचो सगळीच्यो बाब बदलचो प्रतिमोड तुमकां लाभतना देखून तुमी दान धर्म करतना तुज्या मोकळ्यांक पोवंक वदेनाका. कपटी सिनेमा गाणी आनी रस्त्यांनी आनी हेर तांकां खासगी मनशा खातीर तशेंच करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां आपलो प्रतिबोळ कितें मेळोवन जाला पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें दाव्या हाताक कळना जावं. तशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयलो तुजो बाप तुका प्रतिबोळ दितलो. देवाचें उतर हें आता हे गडीभर उभे राहून या देवाच्या उतराचेर आमी पावून या करूया. मंगळा जेजू तुझ्या घडीत बरेपणान हांवें शांत विशेष मोगलाचे सामेल मेळोवन दुखेस्ताची दुकां पुसून काडून कश्ट कल्याण भेट दिवन गरजेवंतांक आनी आदार नाशिल्ल्यांक उमो करूंक म्हाका फावो केला. मंगळा जेजू हांवें तुजे संगतान तुजे कार्यपाक तुजे अद्भुत आनी लौकीक उपकार आमचे अदीक गरजेवंत आनी विकेस पावडा वांटिशें म्हाका फावो कर. साविशें पवला हांवें तुजे बरे खालतेपणाच्या माये मोगाच्या व्हडेपणाच्या आनी कर्तव्य उमेदीच्या स्पिरिता बरेशें म्हाका फावो कर. शतमान जुबल्यो थायराचे मागणे मंगळा बापा तुझ्या पुत्रा जेजू क्रिस्ताक मनशा कडचो सोडून धरसा त्या संवसारीक तुवें घातलय त्या खातीर आमी तुका दीस आसता. तुझ्या पुत्रा जेजू त्या संवसारीक जियेवन आसतना तुझ्या राजाची पद्दती केली हेच मी आमकां पुरस्कार घेतलेल्या दिला. तुझ्या पुताचे हे दैवीक काम उकास करून आनी दुर्बल्यांक गरजेवंतांक दनसल्यांक आनी पिडिस्तांक आदार दिवन तुवें आमकां निश्चिती भाव भयणी भाव केला. त्या तुझ्या देण्या खातीर आमी तुका आदार दिता. शतमानाच्या उंबरा रस्त्या आमच्या विशेष सभेचेर आनी तातूंत वावरचे आमची तुजे दैवीक सांगात. तुमच्या ताच्याचे गरजेवंताचे सगळे तंत्रां सुसुरीत कर. आमच्या वावरांत आमकां मार्गदर्शन दिवच्या धार्मीक वडीलाचेर आनी मजदुरीच्या बऱ्या मनाच्या मनशाचेर तुजे सांगात. शतमानुसाच्या संभ्रमाक आमी तुजी आध्यात्मीक तयारी तशेंच आमी मानवराची योजना तुज्या दैवीक आसवान बराबरी जावं दी हे मागणी आमी करता बापा तुज्या पुत्रा जेजू क्रिस्तांत. आमेन. पड्याच्या मुद्दरांक संस्थेच्या अध्यक्षांक तशेंच आदार करपाच्या सद्याक मान करतलो.
आता नांव आपयल्या प्रमाणे मुखार येवन आमच्या उपाध्यक्षाक हांव उलोवप घेवचें. आता नांव घेवन करया. आल्विन मिनेजेस, मॅक्सिम सिक्वेरा, कांतादोगोडो, कार्मेन रिटा सिक्वेरा, संतोष सिक्वेरा, विलियम रॉड्रिगस, सिरिल डिमेल्लो, फ्रीडीन रॉड्रिगस, लेस्ली पाइस, अगस्टिन डिसोजा, Teresa Mascarenas, Robert D'Souza, Pius L. Rodriguez. आता आवडकांचे नाव आपयता कोण हजर आसा दया करून करे म्हणून आमच्या संयोजकाचा म्हणून उलोवप घेवचो. फिलिप फ्रँक, रेंडी नोरोन्ना, स्टीवन वेगस, सिरिल कार्लो, लविना डिसोजा, रिचर्ड मिनेजेस. आता संसदेचे अध्यक्ष कॉन्सेप्टा देसा, वेरोनिका रॉड्रिगस, प्रीता सिक्वेरा, वीना रॉड्रिगस, E.H. डिसोजा. आधारे पण माझा म्हणून रॉबर्ट लोबो, ग्रेशियन कार्लो, शांती रॉड्रिगस, एवजिंदा अल्मेडा, फ्लोरिन डिक्रूज, सविता डिसोजा आणि विक्टर लोबो. आता आमचे माजी संध्या आसात तांकां नांव आपयता तरी दया मुखार येवन मांड स्वीकार करचो. हो मांड आमच्या सिस्टरीन दिजे म्हणून विनंती करता. टोनी मार्टिस, P.J. Rodriguez, William Saldana, Valerian Mascarenas, Albert D'Souza, Lawrence Sequeira आणि Franklin D'Souza. तसंच आयचे नागयाची चड जबाबदारी खर्चाची जबाबदारी घेतल्या आमच्यात दोगा सद्यान आमचे पिळगेकारांनी. एक आमचो चांदोर आसा मिस्टर मॅथ्यू पुलीस कंट्रोल. दुसरी जावन आसा श्रीमती रेटा कार्मेन सिक्वेरा. ही आमच्या संस्थाची एक उदाहरणाची गाणी जावन आसा. आता ही करपाक नातल्या वरवीं ट्रस्टच्या कोयांतरची वडील सिस्टर प्रशांती, पिरगजीची गोडी परिषदेची कार्यदर्शी तसेच मिशन पाऊल सभेची संदो कुमारी वॉर्डन डिसोजानो, तसेच सर आयोगाचो संयोजक श्रीमान इग्नेस डिसोजानो, मिशन पाऊल सभेची अध्यक्ष श्रीमती लिली डिसोजा आणि सर मिशन पाऊल सभेच्या संध्यानो उंगा हजरसच्या सर गुरकारणो माजी संध्यानो आणि आधारी कुटुंबानो तसेच गोळी परिषदेच्या संध्यानो आणि या कार्याक आधार दिल्ल्या सर्वांक म्हजे वंदन पटयता आणि मिशन पाऊल सभेच्या सर संध्यांक फेस्ताचे उल्हास पटयता. तुम्ही आमच्या पिरगजेंत कोण गरजेवंत आसात तांकां सोदून काडून तुम्ही तांची निस्वार्थपणी सेवा दिवन आसात. विसरल्यारी आमकां मेळचे दान मेळचे कश्ट जाल्यार तुम्ही आमच्या पिरगजेंत कोणाक जाय तशें तुम्ही कोण गरजेवंत आसात तांकां तुम्ही सेवा दिवन आसात. आज पाद्रबाण शर्मावर सांगलें दुपळ्या धाकट्यांक ग्रेस्त करून तुम्ही ग्रेस्त जाल्यात. आज आयच्या वांजेलांती लाजरांनी ग्रेस्त मनशाचें नांव ना पूण हांगासराच्या सर ग्रेस्त
क्रिस्तांक तुमकां नांव आसा आनी तें नांव तुमी ह्या सेवे धर्मान जोडून घेतलां म्हणून हांव सांगूंक आशेतां. आयल्या वार आमी एक घर बांदून आसलें सांजुच्या वाड्यांत आनी त्या घर आमी मुक्ती दिली जाल्यार आमकां पयशांची बारीक गरज आसली. जाल्यार आमी तुमचे कडेन विचारूंक नासले जाल्यार तुमी आखरेच्या वेळार आमकां एक दाण एकठांय करून दिलें. कशें गरबांच्याक एक लॉन पास जाता तशें तुमी एक एमावंट आमकां दिल्लो आनी त्या दाणा वरवीं आमी तुमी पयशे दिल्ले काले भोवसकी काले करतना आमी एक 2 हप्त्या भितर तें घर मुक्तलें आनी तुमकां जाण आसत आमी पयल्या तर आमी तें घराचें उक्तावण केल्लें. हाच्या फाटल्यान खाली दाण मात्र न्हय आमी मोगाची सेवा दिवन आशिल्ले हांव. त्या वेळार तुमी आमचे सगळें तुमचें अंतस्त आनी प्राय खंयचेय पर्व करिनासतना आमचे सगळीं वावुरल्यात. थोडे संदेह आमकां तुमी आदार दिल्लो. तुमकां सर्वांक हांव सभासकी पठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. हांव एक मांजेर वचून आसलो पोरना सल्ल्यांत तोबीसाच्या तोबीस म्हणलो एकलो क्रेस्त मनीस आसलो. ताचे कडेन वस्तू आस्तपतीक दान चकड आसल्यार ताची एक सेवा कितें म्हळ्यार कोण त्या संदर्भात त्या टायमार वस्तू जावन ह्या झगड्यांत तसं प्रवर्ताले तांकां मातयेक पावचें ताचें काम. कोण मेल्यार तो वचून ताच्या सेवेत बी मातयेक पळयतालो. आनी एक दीस तो एका गम्मतदार आसतनाय एक खबर मेळटा एकलो मेला म्हणून ताका कोणें मातयेक पावना म्हणून तो जवान ते इंत सोडटा ताच्या सैऱ्यान ते इंत सोडटा आनीक एक ताका मातयेक पळयता. उपरांत थोड्या दिसांनी कितेंय देव ताची परीक्षा करता आनी तो न्हिदोन आसतना एक सुकणें ताच्या दोळ्या वयर मेळे काडटा आनी तो ताचे दिश्ट तो उगडयता. अशें तो न्हिदोन आसतना ताका वस्तू बेजाराय बघता तो म्हाका देवान खाल्याक कशें केलें म्हणून. अशें तो तसो भूत आसता तो बी आनी ताका आपूण ताका वस्तू भूतबाळ सांगता. आनी भूतबाळ सांगता आसतना एक थोडी उतरां म्हज्या मतींत गेल्ली हांव ताचें सारांश सांगता. दोबळ्या तुजे ताचे कडेन मस्त आस्तपतीक आसलें देखून तो सांगता तुज्या आस्तपतिकांतले दोबळ्या खातीर एक वांटो दवर. तुजे कडेन कितें सडीत आसा तांतलें सडीत दी. कितें उणें आसा जाल्यार तांतलो एक वांटो तूं दुर्बळ्याक दी. अशें कश्टाच्या दिसा तुज्या कश्टाच्या दिसा तूं दिवरें पुजोवन दवरतलें. ह्या उतरा प्रमाणे तुमी दान करतात कितले कश्ट काडटात मस्त वावंट काडटात. तुमकां सर्वांक हांव बरें मागतां आनी आमच्या सर गुरकाराच्या तर्फेन आदारी कुटुंबाच्या तर्फेन आनी गोडी परिशदेच्या तर्फेन आनी सर फिरगजकाराच्या तर्फेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी तो तुमचो आमचो सांत विशेष पावल तुमकां सर विघ्न अणवरांतले आनी सर पिड्यांतले तशेंच सर कंती बेजारांतले तुमकां राखण बरोवन दी आनी सर आशिर्वादांनी बरोवन दी आनी मुखारी तुमी सभार सेवा करूंक देव अवकाश करून दिवं दी म्हणून मागता. आनी परत तुमकां सर्वांक फेस्ताचे उल्हास पाठयता. देव बरें करूं. संयोजक इग्नेशियस डिसोजा, आयच्या कार्याचे अध्यक्ष आमचो उपाध्यक्ष श्री अरुण डिसोजा, गोंयताचे वडील सिस्टर प्रशांती, तशेंच एकच गोडी परिशदेचे कार्यदर्शी हॉटेल टिचर, तशेंच मिशन भाव सभेचे अध्यक्ष दिल्लीबाई, सर कुक्कारानो, संसदेच्या अध्यक्षानो आणि हांगा जमलेल्या मिशन भाव सभेच्या सर भावानो, तुमचे युनिफॉर्म तुमचे शिस्त आणि आपुरबाई पळयतना आमकां कुठले ती मेंबर जावया म्हणून करता फार दिसून दिसता. तुमची सेवा ती गुपीत पूण व्हडलो प्रचार ना, आवाज ना. दाव्या उजव्या हातान दिल्ले दाव्या हाताक कळना तरी रीतीन तुमी कितली सेवा करतात आमच्या पिळगेचेर. आनी ट्रस्टेबल म्हणून सांगल्यार तुमी तुमचे कडेन आमी खाली दिला नाल्यार काही कोणती ती पावत त्या मनशाक कितें पावता एकदम गरजेवंतांक आनी आदारी कुटुंबाक ते पावता. आनी
तुमची सेवा वाकारून फावो जाल्ली. पयल्या सुवातेर हांव तुमकां आज फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. सांविशेन पावल तुमचेर आशिर्वादांनी तुमकां आशिर्वाद दिवं दी आनी सर तुमकां बरीं कामां करूंक उमेद दिवं दी. तुमी सकड प्रायस जाल्यार तरणाट्या बरी आसा, आपूण भंय करतात खंय आसल्यार हर एक आयतारा तुमी सांगाता मेळटात, डिस्कस करतात, गरजेवंतांक कोणाक आदार जायचे म्हणून तुमी सिलेक्ट करतात आनी भोव आवाज नासतना पुरपायेन तांकां तुमी उपमा करता. आमच्या वाड्यांत 5 आदारी कुटुंबां आसात आनी हांव पळोवन तसां कितल्या पुरबायन तुमी उपमा करतात. हाका मेन तुमचें घरान कितें म्हणून तुमच्या मनान काळजांत आसचो देवाचो आनी पेलाचो मोग हो तुमकां हर एकाक प्रेरण दिता. आमचें गालें आसा, फाल्यां आमी आसामानाक गद्दूना व्हडल्या चिंता आसा तुमचे कडेन, देखून तुमी बरीं कामां करता. तो देव तुमकां सदां बेसावांनी बरोवं दी. सर तुमकां बरें मागता. थँक्यू. पावलाच्या बेस्ताचे उल्हास पडयता. ह्या विशयान म्हाका चड माहीत ना तुमची SVP. हांवें आयकलां मात SVP. हांवें एक दीस कोणा कडेन सांगलें SVP म्हणून घालून. तशें हांव मागीर हांवें मारेडे कडेन सांगतना तिणें सांगलें तांणी दुबळ्यांक गरजेवंतांक भोंवचें. हें जावन आसा तुमचें मेन उद्देश दिसता. आनी तुमी गुटान दुबळ्यांक गरजेवंतांक तुमी भोंवल्यात. येदोळ तुमी आमी सदांच संवसारांत आसतना सगळ्यांक जाय आसलें नांव आनी फ्रेम म्हणटात. खऱ्यार आमी कुमो करता दुबळ्यांक, आमकां सदांच आमकां नांव जाय, वाचून सांगचें नांव दुसऱ्यांक कळचें जाय. बट तुमी ह्या संस्थेन तुमी कोणाक माहीत नासतना कळीत नासतना तुमची सेवा दिवन आसात. हें जावन आसा. देव तुमचेर खंडीत आशिर्वादां व्हरतलो. त्यामुळे तुमी 6 जाणां प्रायवंत आसात. हांवें तेन्ना तरणाटे आसलेले पण तरणाटेन प्रायवंत. बट तुमी करचें तें उदार मनाक देव खंडीत तुमकां आशिर्वाद दितलो आनी तुमच्या ह्या संस्थेक खंडीत हांव मागतली आनी सदांच तुमकां देव तुमकां आदार दितलो. हेरांक कुमो करूंक तशें दुबळे धाकट्यांक कुमो करूंक देव बरें. आमची आदारी कुटुंबां सडवकर तरी येवना पूण थोडी येयल्या तर तांकां उगास तुमकां कशें बघतात आनी मुखार येवन अध्यक्षक तशेंच अध्यक्षिणेक आनी सर्व सद्यांक फेस्ताचे हार्दिक शुभाशय पठयता. हांव हांगासर उबो आसा. विशयन पावलो सभा म्हाका कितें कुमो केल्या त्या विशयंत सांगूंक 2 भगनां म्हजी उसारता. हांव प्रत्येक तरान सांगता विशयंत पावलान आमकां जायती कुमो केल्या. हर एक कोटी हर एका म्हयन्यांत पयशे रुपार आनी शिकपाच्या वेळार भुरग्यांक शिकपाक कुमोवपो आनी इतर कुमोवपो पोरो आमचे मोतीसेमीचे फेस्त जाले ताणें जायती आमकां कुमो केल्या. आनी ह्या विशयन पावला तावलो आमकां जाय तो सहकार दितीत आसात. तशेंच विशयन पावला तावली एक हांवें म्हळ्यार ताचे हांवें पळयलें कितें म्हळ्यार कितेंय ती दिवन दी हांसत्या तोंडान दितात. ना बेजारायन दिनात. दिलें की ह्या आमचें नांव सांगूंक जाय की त्या विशयान ताणें तांचो मना पावला पूण ताणें खरी तांचो त्याग सॅक्रिफायस करनात. आनी एखाद्या वेळार हांव थोड्या कारणाक लागून दुसरे कडेन कामाक वेतालो तरी आमच्या भुरग्यांक हर एका म्हयन्यांत म्हणल्या बरी ताणें म्हाका कुमो केल्या. आनी तशेंच विशयन पावलाची दराड आशिर्वादां तुमचेर सदांच आसूं दी. तुमकां बरी भलायकी लांब आवक आनी तशेंच आनी मुखारी तुमी म्हाका आमकां सर्वांक कुमो करतल्या. हजर आसलेल्या वेळीचेर हजर आसलेल्या मानाच्या सेव्यान विशयन पावल सभा आग्रार सर्व संध्यान तुमकां फेस्ताचे शुभाशय पाठोवन म्हजी 2 भोगणां उलोवंक हांव उबी आसा. हांव आदारीत कुटुंब म्हळ्यार 2021 फेब्रुवारींत हांव आनी ताचे पयले म्हळ्यार 5 वर्सां जावन म्हज्या घोवाचे किडनी समस्या स्टार्ट जाले. तशें 3 वर्सां जावन आतां डायलिसीस सुरू जाला म्हळ्यार हप्त्यान 3 फावटी. ताणी ताच्या पयले मस्त आमकां पळोवन ताणी कुमो उट्टो करना
देवांता आमकां कुमोवंक जाय आर्थीक परिस्थिती मस्त कश्टान आसा आमकां सोदून काडून आमकां कोण मस्त तांणी धैर्य बळ दिलां तांणी धैर्य दिलां तरी आतां 4 फेब्रुवारी ह्या वर्सा जावन आदारीत कुटुंब हप्त्यांत म्हयन्यांत 8 डायलिसाचे 3 पडयतात 4 डायलिसाचे हांवें भरचे तशें जावन तांकां म्हज्या तर्फे म्हज्या पतीच्या तर्फे मस्त तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हज्या काळजांत ते गुंडायत लावन तांकां मोती समाधान तांच्या कामांत जायत तांकां आनी मुखारय आमच्या कश्टांत ती सहभागी जावन ती जातीत म्हणून हांव भरवोसन ही 2 म्हजी उतरां अखेर करता देव बरें करूं. आणि कोणाकी आपल्याचे कोणा सरकारला अवकाश आसा आयसर अध्यक्षस्थान घेतलेल्या आमच्या युनिवर्सिटीच्या उपाध्यक्षान अध्यक्षस्थान घेवन आमकां कडेन बरी उतरां दिवन आमकां ताजो शिकयल्याक आनी हे कार्यान सोडून गेल्याक देव बरें करूं म्हणटा. पळय ताची वडील आयल्या तिची 2 उतरां आमकां बरी लागली. तुमकांय मस्त आमच्या विशेष पॉल सभेतावन देव बरें करूं म्हणटा. आय कसो संचालक इग्नेशियस सोज तो केदाळे आमच्या विशेष पॉलाच्या संगतीन केदाळे तोड कांय म्हणजे खबर कान कशें चलता कितें चलता आमकां विचारता आनी ताकाय आमच्या विशेष पॉल सभेक येवकार मागता. तुवें एक सांगो जावन आमकां फाटीं दिवन देव बरें करूं. तशेंच आमचे सांदो जावनाची ऑर्डरीन कुमारी ऑर्डरीन दीस होता तो तो कार्यदर्शीच्या स्थानार बसोवन आमकां गौरव दिलाय. तुमकांय आमी विशेष पॉला तर्फे देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या भुतकाळांत चडत भुतकाळ आयल्यात म्हणजे तांणी येवन आमचे सभेक संतोष केल्ल्याक आमकां येवन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे आदारी कुटुंबां आयल्यान पुरा येवन जाल्यार थोडी मणी येवन आमकां तांची भोगना उत्साहांत आमकां संतोष दिला. तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे अध्यक्षीन इतर आसून एनर्जेटीक आसा तिच्या अध्यक्षपणाक आमची सभा भोव रितीन चलता म्हूण सांगून हांव संतोश पावता. अध्यक्षांनी तुकांय देव बरें करूं. देव बरें करून आमकां रियेक कितें खबर चलता कितें मिटिंगां चलता तें पुरा सगळ्या संवसाराक प्रसार करता आमचो भाव तोय आमचो सांगो विजय रॉड्रिगस. तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या सोर सांग्याक ते 57 जाण आज आयल्यात खुशी जाली. तुमी येवन हजर जावन आमची कार्य सोबत दिल्ल्याक तुमकां शुभेच्छा. देव बरें करूं. देव बरें करूं. देव बरें करूं. आतां आमी दिवाडे मागणे प्रारंभ करता. बापाचे आणि पुताचे पवित्रतेचे आम्ही मागया. सरेश्वरा आमच्या भगवेन बापाच्या गवळी बापाच्या या सगळ्याच्या वाटवशाच्या आणि अख्ख्या संसारा वयल्या पैशाची कुटुंबाच्या सहसाध्याच्या सोड करून आमच्याकडे आमकां कुमो घेतले सो आनी आमच्या कुमो घेतले सो विशेष करून आमचेच खातीर मागया. आमच्या हातांत कुमो घेता ताचे ते रुपण्यागे बरेचशे आनी आमचे वेळ आनी गरज संबंधी ताचे कडेन संतोश आनी त्याच मोगाच्या पुजा आमची पॅट्रिक गोसालामासा पासचे खातीर मागणे. सगळेच बरा पॅट्रिक गोसालामाच्या आनी ताच्या संगताच्या काळजांनी आनी गजे बदलेची कुडीच्या आत्म्याचे बच्चा एक सभा करून तुवें ताच्या मदीं केले. माय मोगाच्या कुडबेच्या लोकांची
Ajar bukti bahasa kata ibu sama, kue sampai tahun ini apa sih? Itu siapa saja, itu bukti kata bukti, bukti. Sudah sering coba kalau itu berkata bagaimana? Kami itu tidak kata, itu kita punya साधु से पटेल बघावकरीने आणि मरण पावल्याच्या सध्याचे आणि मरण पावल्याचं बौद्ध धर्माच्या कापृतीवरील समाधानाविषयी तुम्ही आमेन. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सगळे स्थान देव बरे करू. सिर्फ